मुझे जो विजन एक्सप्रेशन आ थोड़े थोड़े कुछ भितर हाँ सामू सोता सामपे जाते आसा बट एक थोड़ो वस्तु तुमका सामू सोता तेजा पैले हैप्पी टीचर्स डे ऑफिस को टीचर्स मदी आसा मुझे आता इलेक्शन बोगले पाला असले टॉर्नामेंट जाते जातले आज हावे केलो फाल्यां आनी कोणे केलो बरो आनी कोणे करूं शकता बट माका सांगपाचे आसा ये टॉर्नामेंट जाऊं असल्यो वस्तू ये आमकां एक भुरग्यांक उमेद हाडपाची वस्त वो डेवलपमेंट न्हू आमी टॉर्नामेंट करूंक लोकां भुरग्यांक आतां आतां दितात बट वो टॉर्नामेंट खेळटले खंय आमकडे ग्राउंड आसा आमकडे सुविधा आसा ह्यो आमी चोवपाची चडशी गरज आसा म्हज्या मोगाळ खोणकोणकार बांदो आनी भयणांदो कोणकोणी आनी मुझे मदे आमच्या गांवच्या कोठ्यार मदे जायतो संबंध आसा हांवें अनेक फाट नुवें सांगलोले आमकां पयले आमचे कानांगिनी कोटो काबदेराम नुवें आमकां एकूच पाद्री आसताले आनी ते म्हणल्यार आमचे फ्रांसिलियन्स आनी ताका लागून कोणकोणी आनी आमच्या मदे आमकां भरपूर संबंध आसा हांव मागतां कोणकोणकारां कडेन पयले कितें जालां 20 वर्सां तेजेर विसर घालून हाच्या मुखार जो येणारो काळ इलेक्शनाचो आसा तो तुमी चितून तुमचो तुमकां कोण आमदार जाय तुमचो मना तुमचो पासो कितें कोत्तलो तसल्या मनशाक विचून हाडपाची चड गरज आसा कोण कितें जालां 20 वर्सां ताजेर आमी उलोवचे न्हू बट हेजे मुखार आमकां कितें करपाचें दिसता आमच्या मनांत कितें आसा तेजेर आमी बारीकसाणान विचार करया मोगाळ भावांदो आमकां कानांगीकारांक आमकां भुरग्यांक एक ग्रावंड ना आमकां हिंगा प्रॉपर हेल्थ फेसिलिटी ना फेर प्रायस शॉप ना आमकां दुसरें म्हळ्यार आमचे चार्ल्स बाब आतां सांगतालो आमकां एक एक्सचेंज हिंगा प्रॉब्लम जातालो वायफाय ना नेटवर्क ना फाटल्या दिसांक हांव सकल नेटवर्काक लागून कितें इश्यू काडलो आनी हांव करपाचें हातीन घेतलें तेन्ना कोण येयलो आनी सांगपाक लागलो आपूण टावर घाता म्हूण आज टावर बी ना आनी हांव कितें करपाचें चिंत्तालें तेंवूय आडान दवरलां जायते कोण हिंगाच न्हू दुसरेक आमच्या विलेजान केप्यां मतदारसंघात आज अशेंच घडटा जी वर्सां 20 वर्सां जावंक ना जी हांव पावल घालता की खंय कितें काम करपाक तिंका आडकोळी येतात आनी म्हाका सांगूंक दिसता बाबा तुकोळे जाल्यार 20 वर्सां करूंक जावंक ना तेंच्यानी हांव करतां म्हज्या बळार बाबा सरकाराचो कांयच तितूंक तेंचो कांय कॉन्ट्रिब्युशन ना जेन्ना हांव करूंक सोदतां तेन्ना ताणें तितूंक आडकोळ्यो घालच्यो न्हू आनी हांव तुमकां उतर दितां समज देर इज अ वे देर इज अ वील देर इज अ वे समज हांव तरी मुखार हांव म्हजे जो विजन एक्सप्रेशन आसा ते थोडे थोडेकूच भितर हांव तुमकां सांगू सोदतां सांगपाचें जायतें आसा बट एक थोड्योच वस्तू तुमकां हांव सांगू सोदतां तेज्या पयली हॅप्पी टिचर्स डे ऑफिस कोता कोण टिचर्स आमच्या मदीं आसात आनी सांगचें म्हणल्यार आतां इलेक्शन बोगले पावला आनी असले टॉर्नामेंट जायते जातले आज हांवें केलो फाल्यां आनी कोणें केलो बरो आनी कोणें करूंक शकता बट म्हाका सांगपाचें आसा हे टॉर्नामेंट जावं असल्यो वस्तू हे आमकां एक भुरग्यांक उमेद हाडपाची वस्त वो डेवलपमेंट न्हू आमी टॉर्नामेंट करूंक लोकां भुरग्यांक आतां आतां दितात बट वो टॉर्नामेंट खेळटले खंय आमकडे ग्राउंड आसा आमकडे सुविधा आसा ह्यो आमी चोवपाची चडशी गरज आसा म्हज्या मोगाळ खोणकोणकार बांदो आनी भयणांदो कोणकोणी आनी मुझे मदे आमच्या गांवच्या कोठ्यार मदे जायतो संबंध आसा हांवें अनेक फाट नुवें सांगलोलें आमकां पयलें आमचे कानांगिनी कोटो काबदेराम नुवें आमकां एकूच पाद्री आसताले आनी ते म्हणल्यार आमचे फ्रांसिलियन्स आनी ताका लागून कोणकोणी आनी आमच्या मदें आमकां भरपूर संबंध आसा हांव मागतां कोणकोणकारां कडेन पयले कितें जालां 20 वर्सां तेजेर विसर घालून हाच्या मुखार जो येणारो काळ इलेक्शनाचो आसा तो तुमी चितून तुमचो तुमकां कोण आमदार जाय तुमचो मना तुमचो पासो कितें कोत्तलो तसल्या मनशाक विचून हाडपाची चड गरज आसा कोण कितें जालां 20 वर्सां ताजेर आमी उलोवचे न्हू बट हेजे मुखार आमकां कितें करपाचें दिसता आमच्या मनांत कितें आसा तेजेर आमी बारीकसाणान विचार करया मोगाळ भावांदो आमकां कानांगीकारांक आमकां भुरग्यांक एक ग्रावंड ना आमकां हिंगा प्रॉपर हेल्थ फेसिलिटी ना फेर प्रायस शॉप ना आमकां दुसरें म्हळ्यार आमचे चार्ल्स बाब आतां सांगतालो आमकां एक एक्सचेंज हिंगा प्रॉब्लम जातालो वायफाय ना नेटवर्क ना फाटल्या दिसांक हांव सकल नेटवर्काक लागून कितें इश्यू काडलो आनी हांव करपाचें हातीन घेतलें
तेन्ना कोण येयलो आनी सांगपाक लागलो आपूण टावर घाता म्हूण. आज टावर विना आनी हांव कितें करपाचें चित्तालें तेंवूय आडान दवरला. जायते कोण हिंगाच न्हू, दुसरेक आमचे विलेजान केपें मतदारसंघात आज अशेंच घडटा. जी वर्सां 20 वर्सां जावंक ना जी हांव पावल घालता की खूंय कितें काम करपाक तिंगा आडकोळी येतात. आनी म्हाका सांगूंक दिसता बाबा तुकोळे जाल्यार 20 वर्सां करूंक जावंक ना तेंच्यानी हांव करता म्हज्या बळार. बाबा सरकाराचो कांयच तितूंक तेंचो कांय कंट्रिब्युशन ना. जेन्ना हांव करूंक सोदता तेन्ना ताणें तितूंक आडकोळ्यो घालच्यो न्हू. आनी हांव तुमकां उतर दिता, समज देर इज अ वे, देर इज अ वील, देर इज अ वे. समज हांव तरी मुखार तुमचो कसो कितें करतलो तसल्या मनशाक विचून हाडपाची चड गरज आसा. कोण कितें जालां 20 वर्सां ताचेर आमी उलोवचें न्हू, बट हेजे मुखार आमकां कितें करपाचें दिसता, आमच्या मनांत कितें आसा तेजेर आमी बारीकसाणान विचार करया. मंगळ भावांदोळ आमकां कानांगीकारांक आमकां भुरग्यांक एक ग्राउंड ना, आमकां हिंगा प्रोपर हेल्थ फेसिलिटी ना, फेर प्रायस शॉप ना. आमकां दुसरें म्हळ्यार आमचे चार्ल्स भाट आतां सांगतालो आमकां एक एक्सचेंज हिंगा प्रोब्लम जातालो. वायफाय ना, नेटवर्क ना. फाटल्या दिसांक हांव सकल नेटवर्काक लागून कितें इश्यू काडलो आनी हांव करपाचें हातीन घेतलें तेन्ना कोण येयलो आनी सांगपाक लागलो आपूण टावर घाता म्हूण. आज टावर विना आनी हांव कितें करपाचें चित्तालें तेंवूय आडान दवरलां. जायते कोण हिंगाच न्हू, दुसरेक आमचे विलेजान केपें मतदारसंघात आज अशेंच घडटा. जी वर्सां 20 वर्सां जावंक ना जी हांव पावल घालता की खूंय कितें काम करपाक तिंगा आडकोळी येतात. आनी म्हाका सांगूंक दिसता बाबा तुकोळे जाल्यार 20 वर्सां करूंक जावंक ना तेंच्यानी हांव करता म्हज्या बळार. बाबा सरकाराचो कांयच तितूंक तेंचो कांय कंट्रिब्युशन ना. जेन्ना हांव करूंक सोदता तेन्ना ताणें तितूंक आडकोळ्यो घालच्यो न्हू. आनी हांव तुमकां उतर दिता, समज देर इज अ वे, देर इज अ वील, देर इज अ वे. समज हांव तरी मुखार निवडून येयल्लो आनी म्हाका तुमी सांगात दिलो जाल्यार हांव तुमकां उतर दिता. हांव आमच्या कोणकोणी आमच्या युथाक आनी सगल्या लागशिल्ल्या भुरग्यांक एक बरो ग्रावंड करून दितलो ही म्हजी तुमकां आश्वासनां न्हू. हांव तुमकां एक मनासावन सांगूंक सोदतां, हांव करून हो दाखयतलो. तशेंच हांवें वस्तू सांगल्यात त्योय हांव मनासावन हांव तुमकां करून दितलो. कित्याक म्हाका कोणकोणीचे पासत तशेंच आख्या केपेंकारां पासत एक नवें कितें विजन आसा हें करपाचें म्हज्या मनाक आसा आनी हांव हें करून दाखयतलो. कित्याक म्हाका आश्वासनां दिवन वो दुसऱ्यांक बाबा जेन्ना इलेक्शन येयली तेन्ना कितें खबरो सांगून तुमचें मत मागपाचें ना. म्हाका अशें जाय की लोकांक मनासून दिसपाक जाय बाबा हो आमचो आमदार येतोच आमकां कितें तरी करतलो. आमकां एम्प्लॉयमेंट ना, भुरगीं आमचे कितले बेकार आसात. जेन्ना हिंगा हांव आयकता ते भाशेन आमचे हिंगा सुवात एक्वायर केल्ली आसा. जेन्ना तुका आयडीसी ह्यो वस्तूंक फुडबॅकान समज सुवात एक्वायर करूंक जाताली तेन्ना ताणें चिंतपाक जाय आसलें आमच्या भुरग्यां पासून कितें एक्वायर करून दिवपाक. जेन्ना त्यो वस्तू जाताल्यो ह्यो कित्याक जावंक ना हेचेर आमी नदर मारूंक जाय. आतां इलेक्शनां आयिल्लीं म्हटल्यार जायत्यो वस्तू सांगतल्यो आमच्या मदें फूट घातले. आनी हे थोडे जाणां मनशां बसत कितें आसा थोडे अशें आसा हे थोडेच मनीस वावुरतात आनी आमचो आचो गांव आमचो वाट लायतात, पिडेर करतात. सो म्हजी मागणी सगळ्यां कडेन की एक पाटी आमी एकवटान मुखार या, एक चेंज हाडुया, एक बदल हाडुया आनी आमी एक कितें दुसरें जाता तें आमी चिंतुया. जेन्ना तूं जो पर्यंत तुमी बदल हाडपाचें